चिमला गांव आनी चिमलाची इल्लिगलिटीज आमची जी टीम आहा ती एक्सपोज करीत आहा. हे आमी खुबशे आतां म्हयने जाले हेच्या फाटी लागले, डेमोलिशन जावपाक जाय. तेका डेमोलिशन ऑर्डरूय काडल्यो, तरी पूण पंचायतीन कांय करूंक ना. आनी ह्या घराकूच लागून, तुमकां सांगता, ह्या घराकूच लागून म्हाका पंचायतीन धमकी दिली मारपाची आनी मागीर बेटां काडली मारपाची. ह्याच घराक लागून. ते पयलीं म्हणटाले कोण तरी एकटो पंच मेंबर करता म्हणून. सो आतां पळय आनी तुमी पळोवंक शकता, मातशें फाटल्यान वचो, नोटीसी मारलेले आहा. फाटल्यान पळय कोण जो ओनर कोण तो खबर नासलो म्हणून ते नोटीसी मारलेले खूब. सो आतां जेन्ना स स स मेक जेन्ना फोर्टनायट मिटींग जाली, तेन्ना डिसिजन केल्लें की कोण तरी गोपाल पंचनी आहा, तेणी एडमीट केल्लें की आपलें घर म्हणून, तेज्या नांवार हें डेमोलिशन काडपाचें. तर 6 मेक केल्लें. सो आयज तारीख कितली रे? आयज 11, 11, 11, 11 जून आयज. सो ऑलमोस्ट 40 दीस जाले आनी म्हाका शुक्रारा ही नोटीस मेळटा. आनी ही नोटीस काडलेली तुमी पळोवंक शकता, 1 जून 2023 आनी म्हाका नोटीस मेळटा 9 तारीख. आनी ही नोटीस म्हाका कशी मेळ्ळी सांगता. परत परत डायरेक्टर ऑफ पंचायती कडेन, सेक्रेटरीची कंप्लेन केली, मागीर तेजे विजिलन्सानूय तेजेर कंप्लेन केली. मागीर हांव ही एक एक तारखेच्या पयली 30 तारीख डायरेक्टर ऑफ पंचायत तिका डीओपीक मेळ्ळो. तिका सांगलें, जो बोर हनुमंत बोरकर आहा, नेवा सेक्रेटरी पंचायतीचो, चिमला पंचायतीचो, तो नोटिसीत काडना, म्हाका नोटिसीत सर्वूच करना. मागीर ती तियेन फोन केलो आनी मागीर तियेन म्हाका पयलीं वॉट्सॅपार नोटीस धाडले. इमॅजीन करा, जेच्या अंडर 191 पंचायती येता आख्खे गोंयच्यो, तियेन म्हाका वॉट्सॅपाचेर नोटीस धाडली की ही पळय अजय, तुका ही नोटीस मेळ्ळा म्हणून. आनी जो हांगसरूच म्हाका कडेन 5-2 मिनटाची वाट आहा पंचायत म्हाज्या घरा कडसून आनी तेंचो जो स्टाफ आसा आनी सेक्रेटरी आहा, म्हाका ही नोटीस दिवपाक सरपंच आनी सेक्रेटरी भिता कित्याक? ही नोटीसी आहा पळय डेमोलिशनाची. ह्यो 15 दीस, आतां ऑलमोस्ट 15 दीस. 1 तारीख दिला तेका, तेका आतां 15 दीस दिला हे तेका तेणी आपलो रिप्लाय दिवपाक, कोण गोपाल पंचनीक. सो मागीर ते डेमोलिशनाक वयतले आनी मागीर ते डेमोलिश जातले. सो म्हाका ही नोटीस दिवपाक हांव सेक्रेटरीक विचारता, हनुमंत बोरकर तुजें नांव, तुका विचारता, म्हाका तूं नोटीस सर्व करपाक, हांव कंप्लेनंट, ओरिजिनल कंप्लेनंट, इतले दीस कित्याक काडटा? 10-10 दीस इतलो भिला तूं म्हाका. हे कन्स्ट्रक्शनाक लागून आम मागीर तुज्या कॅबिनान येवन आमी आमचे पंच मेंबरान हांव तूं हांव गेल्लो विचारपाक, तेन्ना तेन्ना तुमी तेन्ना तो म्हाका धमकी दिली, मारपाक गेलो. सो आतां तुमी दुसऱ्या नांवाचेर काडला, ती मातशी बेगीन फॉलो अप करा. आतां 40-40 दीस लायना काडपाक. हे ऑलरेडी पेंडींग, ऑलरेडी तुजेर विजिलन्सान हे मॅटर आहा चालू. सो हांव मागता दिपका कडेन, ही पंचायत आनी पंचायत कशी घाटयांक सपोर्ट करता ती सांगची. ही आतां इल्लिगल बांदलेले आसा हे पळय, हेका सगळो सपोर्ट करता सरपंच आनी सेक्रेटरी. एक्चुली हे मोडूंक जाय आसली आतां. पळय. गोपाल पंची आतां इल्लिगल भायलो येवन हांगा बिल्डींग बांदता.